मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपान त्या गांवयच्या आनी तिच्या 7 पुतां विशांत आमी आयकलें. एक जुदेव कुटाम जावन आसलें, देवा विश्वासी जावन जिवन आसतलें. परकी ग्रेक राय तांकां कैद करता आनी देवाचे कायदे मोडच्याक आडवारलें मांस खावच्या तांकां फरमायता. पूण तिचे पूत हाका बिलकूल तयार जायनात. देवाचे कायदे मोडच्या बदलाक ते मरण स्विकार करतात. राय 6 पुतांक जिवेशी मारता. 7व्या पुताक सांगता, हांवें फरमायलें तुवें केल्यार हांव तुका ग्रेस्काय दिता, व्हडलो हुद्दो दिता म्हूण ताका फुसलायता. आनी ताच्या आवयक ताका बुधबाळ जावंक सांगता. आनी आवय आपल्या निमाण्या पुता लागीं वेता आनी सांगता, रायाक तूं भियेनाका, तुज्या भावा बरी तूं धैर्यादीक मरण स्विकार कर म्हणून ताका उत्तेजन दिता. आनी राय ताका जिवेशी मारता. अशें त्या दीस ती आवय आपल्या 7 पुताचें मरण आपल्या दोळ्यांनी पळयता. ताणें वाचप आनी गणीत आमकां व्हरत संदेश दिवन आसा. आज पळोवंक मेळत की आमकां असलीं भुरगीं आनी असली आवय पौशेबेंत आनी समाजीन जियोवची. आज कितलेशीं भुरगीं संवसाराच्या बुलवण्यांक बली जावन क्रिस्ती बावाड सांडटात, देवा विश्वासी रावन जियोवंक तीं फाटीं सरतात. आज पळोवंक मेळत की आमकां असल्यो आवयो आपल्या भुरग्यां ल्हानपणींत देवास्पणांत वाडोवची. आज आवय बापूय भुरग्यांक सगळें दितात पूण देवास्पणांत वाडोवंक विसरतात. त्या देखून आवय बापायनी भुरग्यांक ल्हानपणींत देवास्पणां वाडयल्यार उपरांत ती समाजीन आनी पौशेबेंत बरीं भुरगीं जावन क्रिस्ता साक्षी जावन जियोवची तसलीं जातात. तर अशें करूंक हें वाचप आमकां प्रेरण दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू सोबीत काणी सांगून आसा. एका धन्यान सगळ्या आपल्या नौकरांक आपयलें. एकल्याक हे भांगाराचें नाणें दिवन तो गेलो. उपरांत फाटीं येवन तांचें लेग घेवंक लागलो. एकलो आयलो आनी म्हणालो, धन्या तुवें म्हाका 1 नाणें दिलें, हांवें चडटी 10 जोडल्यात. ताका धनी सबासकी दिता. आनी एकलो येता, धन्या तुवें म्हाका 1 नाणें दिलें, हांवें चडटी 5 जोडल्यात. ताकाय धनी सबासकी दिता. आनी एकलो येता, धन्या तुवें म्हाका 1 नाणें दिलें, हांवें तें लिपोवन दवरलें आनी फाटीं दिता. आनी धनी सांगता, काणया ताच्या लागचें आनी 10 नाणें आसल्यांक दिया. तर ह्या काणये मुखांतरा जेजू आमकां सांगूंक खुशी व्हरता की देवान आमकां सर्वांक ह्या संवसारांत रचला. आनी ह्या संवसारांत आमी देवाचे नौकरा भशेन आसा. देव आमचो धनी जावन आसा. देवान आमकां बेश्टेंच धाडूना, हर एकल्याक विविध देणी दिवन ह्या संवसारांत जल्मा हाडला. त्या दिवन ह्या संवसारांत आमी जियेतना देवान आमकां वेळ दिला, देणी दिला, तें पुरो आमी स्विकार करीन. आमेर जिवीत आमी सोबोवंक जाय. आमेर जिवीत आमी फळादीक करूंक जाय. देवान आमकां दिली देणी आमी होगडावंक नजो, लिपोवन दवरूंक नजो. देवान दिलो वेळ, देवान दिल्ली देणी आमी बऱ्या तरेन उपयोग करीन. आमेर जिवितांत आमी बरीं फळां आमी काडूंक जाय. आनी अशें जेजू येता म्हणसर आमेर जिवीत आमी बरे भशेन जिवन आमची देणी बऱ्या तरेन उपयोग करीन. आमेर जिविताचें बरें लेख घेवन आमी जेजूक मेळूंक तयार आसूंक जाय म्हणून जेजू आमकां सांगून आसा. बरें जिवीत जियेल्यार आमकां इनाम, बरें जिवीत जियेना जाल्यार आमी सासणाचें जिवीत होगडावन घेतले. असलो संदेश जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.